आज सकाळी फातोडेर शॉर्ट सर्किट जालें आनी भितर कांय कळूंकूच ना भितर कितें जालां तें कोणाकूच भायरूच कळूंक ना अंदाजे हांगा AC जळ्या AC प्रिंटर कंप्युटर लॅपटॉप हे सगळें जळ्या आनी सादारण एक 4-5 लाखाचें लॉस अशें दिसता अजून कळूंक ना अंदाज येवना कितलो जाला तो पूण सद्याक भितर पळोवन कळटलें आतां कितें जालां सद्याक इतले पर्यंत जाला शॉर्ट सर्किट जाला भितर